तो आमचो पयलींच्यान डिमांड आहा. मास्टर प्लॅन हो जावंक जाय, कारण ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट, युनेस्को सायट, ताका लागून हो मास्टर प्लॅन सामको आमकां चड गरजेचो आसा. आनी तो आमी मुख्यमंत्र्याक बसोन TCP मिनिस्टरा कडेन बसोन आमी ते करून घेतले. आनी ओल्ड गोवाचें म्हणटा पळय न्हू, तें आमी सारकें एक मनान धरून आसा की थंयसर आजू बाजूक जे पळय कितले अमके मिटर जे बफर झोन डिक्लेअर केल्ले तितून आमी कितें येवपाकूय दिना आनी दिलेय ना परमिशन. राजेश बाब, आनी एक विशय म्हणटा पळय तो कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार ज्यो पंचायती आसा एक फावट डेमोक्रेटीक ग्राफीक पळयनासतना इतले परमिशनां दितले मागीर उदकाचें, रस्त्याचें, इलेक्ट्रिसिटीचें हें जाता. सो हेजेर वॉट इज युअर से? आतां म्हाका एक सांग, तूं एक 300 मिटर जागो घेता, तितून तूं घर बांदपाक सगळीं परमिशनां काडटा, तेजेर तूं हें सगळें फायनलायज पयलीं करना न्ही की बाबा आपल्याक उदक आसा काय ना तें. घर बांदप ओके, आमी सेंग ह्यूज प्रोजेक्ट्साचे प्रोजेक्ट आतां कोणी एक पास करतलो ताका ते दिवपाकूच जाय. आयज आमकां कितें केलां, आमचो WID मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकर जवळ आमी 100 धरणां बांदपाचो प्रपोजल घातला आनी ऑलरेडी 3 आमची धरणां म्हणजे सारके एंडाच्या हेजेर पावलेले आसा, जेणे करून आमकां उदकाचें आमचें तूं जाणा गोंयान आमचो पावस आमकां देवान भरपूर दिल्लो आसा. ताका लागून आमकां उदकाचो येणाऱ्या आनी म्हाका दिसता 1-2 वर्सांनी व्हडलोसो इफेक्ट आमकां जावचो ना. आतां गांजेचोय आमचो प्लांट जर जालो जाल्यार आमकां ओपाचें उदक येता तें भायल्या भायर आमकां थंय मेळटलें, जे बार्देस सायड म्हण किंवा उत्तर दक्षिण गोंय अशें आमकां ते हें करून वयतले, जेणे करून आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम येवचो ना. त्याच बरोबर उदक आमी कशें स्टोर करूंक जाय हें आतां आमी धरणां आतां बांदपाक कॉमेन्स केल्लीं आसा. थँक्यू.